हांग उपस्थित आशिल्ले सकाळी मालगड्या लागीं आशीर्वाद निमगीतस गुरु गौरांगाले आणि कृष्णाले आशीर्वाद मागताची आयचे एक सेशन शूर करूया. आयचे पार्ट 2 वृत्रासुराल काणीचे पार्ट 2 म्हळ्यार सान संच स्कंदाचे 14 14th ನೇ 13 13th ಚಾಪ್ಟರ್ ಸಣ್ಣ ಅಧ್ಯಾಯ 20 ಲಗಿ ಶ್ಲೋಕ तितलेची आम्ही पुढली क्लास अंतू पळयला. एक चिके रिकॅप करूया मागीर ते देखून मुखार वचा. आम्ही वृत्रासुराले काणी पळयला. ताजे पुढे इंद्रान कशी ते तागेल गुरुक इन्सल्ट केले. एक पंत बृहस्पती इन्सल्ट केले जाल्यार वय ताक बुद्धी येनी. ते वापस बृहस्पती ताक बुद्धी शिकोका म्हण सांगून माय जालो. मागीर तो ब्रह्माला चमकलो कूडले तक ब्रह्माला वच पुढे तक तंक राक्षसान अटॅक केले. राक्षस केदने रक्त असता हंगेल पवर केदन उंड जत्ता गूरु नाशी हंग पवर नाशी तन्नी सोल्वलेंची ब्रह्माला चमकलो. ब्रह्मा आमक हेल्प करी. ब्रह्म म्हणत गूरु ना जाल्यार जायना. एक विश्वरूप म्हण आसा ताक गूर म्हण सांगून कोरसून घे आणि तागेले गायडन्सारी मुखार सियाची तदन तुमक जाता तुम्ही विन जाताची. नात कसं झालेलं हांक पवर ना रब्बू जाग ना. हांका तशी विश्वरूपाक ब्रह्म अनेक सांगून असता पळय विश्वरूपाला अम्मा राक्षसा सायडाची तशी विश्वरूपाक चिके त्या सायडे मोग अस चिके तडसून घेवका ताणी कसं नाही चूक केला री म्हणून मोण असता जाल्यार त्या पुरे सम कन्ना गान घेना इंद्र. अं कसं नाही एक पाप करची प्रवृत्ती त्या मूळ आदकून काडका ना जाल्यार त्या करची सेम करता वताची तशी आत कसं जाल्ले विश्वरूप तांका लायक एक पॉवरफुल स्ट्रॉंग नारायण कवच शिकयता. ते सांगून फुल पॉवरफुल जाता. मागिरी ताण एक यज्ञ शिशीक आहुती करताना देवतेक गट्टी गट्टी सांगून करता आशिलो आणि वरलेले दानवांक कळनाशे गूर तांक वय आहुती दिता. ते पळोवन इंद्राक कोप येवन कूडले विश्वरूपाल गळ 3 गळ असेल ताका. एक जेवण जेवचे एक द्राक्षारस पिवचे एक वाईन पिवचे तशी 3 गळ आशिल्ले. तिन्नी गळ कट करता तदन एक गळ देखून एक पक्षी येताची. तशी अनेक गुरुल वय वध केलो. एक गुरुक इन्सल्ट केलेले पावनाशी बुद्धी येनाशी हे गुरु हेल्प केला इतली पुरो केला ते पुरो पळयनाशी चिके तडसून घेवच सोण ना उल्लोन क्लॅरिफाय करचोण अनेक गुरुले हत्ये कोण सोडले. ब्रह्म हत्ये फर्स्ट ऑफ ऑल ब्राह्मण आणि ओड गुरु विंगड तांगेले हत्ये केले. तशी ताजी पाप लागले ताका कष्टारी होडोड चार होडली पाप ते ब्रह्म हत्या म्हळ्यार होड पाप ते पाप लागले. ते कष्टार ताणे 4 कडे वांटले. एक बायल मनशांक एक भूमीक एक रुक्काक एक उदकाक तशी तागेल पाप फल देखून काण घेतला कष्टारी. अत क्लीन जालो. अत्त आणि पुणी बुद्ध इल्वे ना अत्त अटॅक करताची कोण राक्षसांक विश्वरूपाल अन्नाक त्वष्टाक भारी कोप येता. मेगेल पुत्ताक मरेसिल्वे म्हण सांगून तो कसं करता एक यज्ञ करून एक होड एक राक्षसा क्रिएट करका म्हण लेखता. ते राक्षसाक क्रिएट करचे यज्ञ करताना बाय मिस्टेक ताणे मंत्र कशी म्हणारी इंद्राक मारची तसल एक शत्रू जावो म्हण सांगचे सोडण इंद्राल निमित्त मरची तसल शत्रू जावो म्हण सांगून सान षष्टी विभक्ती असणार अवना तागेले म्हणतात ते अविभक्ती म्हणतले इंद्राल निमित्त मरची तसल एकलो जावो म्हण जाले. तशी त्या मंत्राचे उच्चारण चुकून एकलो होड राक्षस आयलाल वय पळोवच्याक भयानक भयंकर इतली होड म्हणारी ताणे अशी पाय दवन चमकताना कितली की जन मरता आशिल्ले. रापा रापा करा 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 म्हण सांगून ते शुकदेव गोस्वामीन हक्क उदाहरण दिला. होड हस्ती हस्ती वता असताना कशी राखूड पुरा कटा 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 म्हणून म्हणतात तशी तोंड चमकता तशी तितली ओड दाणे केला री कितली की पुरे भितर वता व्हडली गुहेशी दिसता. थसल एक राक्षसू
कोण पुरेचे युद्ध करू बित्ता आसिले तदन हक्क अंतू पೊಣ್ಣೈ ವಿನ್ ಸೊಲ್ಯೂಸು ಚಕ್ಕ ಜಯ್ಯೇ ನಾ ಮಳಲೆ ತೋ ತೇನ ಮನೆ ಹೋಡು ತಂಗೆಲ ಎದ್ರ ಕಿಂದ್ರು ಅನ್ನೆಗ ಪುರ ಇತ್ತಿ ಸಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ಮೂಯಿಷಿ ದಿಸ್ತಾ ಆಸಿಲೆ ಹಂಗೆಲ್ಲ ಆಯುದ್ ಕಸ ಪುರ ಕೆಲ್ಲರ ಹಕ್ಕ ಚುಯಿ ಸಮೇತ ಜಾಯ್ನ ತೇನ ಮನೆ ಲಗ್ನ ಆಸಿಲ್ ತಿತ್ಲು ಓಡಸಿಲು तें पूरे जन डिसाइड करताची हे हक्कंतू वृत्रासुराकंतू मारूक साध्य ना म्हण सांगून मागिरी तन्नी पुरे ಒಟ್ಟುಕೊಂಡು तांक कसने कष्ट आयल ಕೂಡ್ಲೆ देवतेन केदने विष्णूला वच्चे विष्णू लगी तो विष्णू कसने जाव का म्हणून गेल्यार बी दिसता भक्तीर गेल्यार कसने निमगूच एक क्रम ना तो निमगीच पुढे दिसता जाल्यार कसं काममिश्रित भक्ती म्हणताना हे देवतेल पुरे तसले तांकां मस्त आश असता आशेल खातीर मात्र देव जावका तांकां कष्ट आयला मात्र देव जावका वरले टायमार देवाल उडगसना जाल्यार ही भक्त आशिल्ले तांणी तशी देवाक फेवरेट आशिल्ले तशी देवाक मागताची नारायणाक आमकां हेल्प कर रे तू न्हयशी आमकां न्ही कोणेय हेल्प करतल नाच रे इतलो व्हड राक्षस कशी करची रे म्हूण तदना तो म्हणता नारायण ताका ददीची मुनी म्हूण आसा तागेले फाटी बँड आसना त्या भारी पावरफुल कशी म्हणा तो केन्नाय नारायण कवच कोण कोरनो नारायणाले जप कोण कोरनो तागेले हाड्ड हाड्ड समेत कसं पावरफुल म्हळ्यार ते तागेले बँड फाटी बँड कसं केल्यार कट खंयचे बसतान कट करू जायना तू तागेले वचून तागेले देह निमगी म्हणता आनी पुरे वताची ददीची मुनी म्हणता हांव देह दिना ऍक्च्युली दिवचे रेडी आशिल्लो जाल्यार हांगेल चिके पळया कसं परे उलयताचे म्हणून हांव दिना तू गोतस देह दिवचे म्हळ्यार कितली कष्ट म्हूण सांगून ताकाची देवती म्हणताची कोण केदना याचकाले कष्ट दानीक गोतसता केदन दानील कष्ट याचका गोतसता तदन तांणी तांणी निमगिनाची आम्ही भारी कष्टार आसाच्यात व्हडले एकलो राक्षस असता मारच्याक तुगेले हाड्डी जावका म्हण सांगून नारायणा ना म्हणला तदन ताक भारी खुशी जाता वही नारायणा खातीर मेगेल हे देह ना जाले एक ना एक दिवस मोर वच्चे आशिल्ले हे मेगेल देहा निमित्त कसं नाही यूज असं त्यावे नारायणानं सांगला मेगेल देह जावका त्यावे मेगेल निमित्त कितली की जण राखच्याक साध्य असणारी हांव खंडित मेगेल देह दिवच्या रेडी आसा पुरे जनाल फेवरेट तांगेल देह त्या देहा खातीर कसं जावका ते करू रेडी आसाची तसल एक देह तो समाधी स्थितीर वचून देह सोडता त्या तागेल फाटी बेंडारी विश्वकर्मैको वज्रायुध म्हण सांगून करता भारी चंद पॉवरफुल वज्रायुध जाता हो वृत्रासुरालोटो युद्ध करू वत्ता पूर ऋषी मुनी देवती पर म्हणताची इंद्रा तू वची तागेलोटो वचून युद्ध करका रे तो म्हणता न्ही ब्रह्म हत्येल पाप लागतले हो ब्राह्मण न्ही वृत्रासुर ताकाची तो म्हणता ना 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 पण हे नारायणाले हे असना कसं कवच असतो का लागी ताजवैरी कसं ब्रह्माती पुरा लागला री नारायणाल अश्वमेध यज्ञ आणि कसं यज्ञ गिज्ञ पुरा कोरनो देवाक खुशी केल्यार असना तू एक ब्राह्मणाने सगळे प्रपंच असेल पुरे जना मरेल पाप समेत होता देवाक आम्ही कशी पण कोण खुश करया म्हण सांगता ददन हो जायत म्हणता थंय येता नामापराध आम्ही नामापराध वाजिताने कसना देवाल नावा बलारी पाप करच्या वचनच आम्ही पाप करताना लेखचे हो आता पाप करया वाढना पाय वापस हरे कृष्ण मंत्र जप असना एक राउंड चढ करया पाय विष्णू सहस्रनाम 5 मंत्र वाजिया जाले पर पाप बता आज एक दिवस अशीच करया वाढना ते नामा बलारी पाप करचे अपराध करचे एक होड चूक तशी हो आता त्या करतास इंद्र इंद्र म्हणता जायत अश्वमेध यज्ञ करया हांव रेडी म्हण सांगून वज्रायुद्ध घेऊन वता तागेला ऐरावतार बैसून वता इतली होड वृत्रासुर इतली सान इंद्र तदना वृत्रासुराक कसने तागेले राक्षसा सैडा तांगेल कोणालाय साथ मेळना तांणी पुरे मस्त पुरा आयुध पुरा उडोन आसताची देवते तांणी पुरी एक शॉटारी त्या पुरा मारून घेतील पळून हन्नी भिवून धावन वताची पलायन करताची तदना हे कसं वृत्रासुर म्हणते धावू नका रे युद्ध ಅಂತ केन्नाय आम्ही कसने युद्ध कसने युद्ध कोर आम्ही गेलवना जाल्यार ओडना युद्ध करका धावून वच्चे पलायन करचे हेडी जनाल बुद्धी रे धावू नका कितली सांगल्यार आयकना धावून वतांची कडेरी ते धावून वतले पळोवन हांक फस्ट भय वृत्रासुरा पळोवन कोणाक देवतेंक तांणी माक्षी दकून धांवतले हांकां माक्षी दकून बाण घालताची तदना वृत्रासुर म्हणता
हे राक्षसांक हे मोंड प्रयोजन ना हे देवते पण सब सांग्या त्या नमुने बुद्धी ना रे कोणा कोणा मारचेस कोणा कोणा मारू ना म्हण सांग अश्वे मारचे मागशी धावून वतले फस्ट भिवून धावून तसे जानी की भिवून अश्वे करचे तशी मार नकाची म्हण तिथे तुम धैर्य असणारे मक्क माराची म्हण हा हक्क मारची हक्क फस्टाची भय करत मक्क मारा म्हण सांगून हा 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 म्हण सांगून फुल सौंड करता येता साधना त्या सौंडाकाची देवती पुरे मूर्ती होताची त्या नमुने भिवून वृत्रासुरक कडेरी ते कसं झालंय वज्रायुध हक्क इंद्राक यूज करू भय फस्ट तागेल गद उडयता हे गद मस्त जना मारला म्हणून गद उडयता त्या गद तो अशी कोण आम्ही एक सान एक काड्डी धरलेलं म्हण कशी कोण धरता कडे टोईंक म्हण तागेले वैरी वृत्रासुर उडयता ते ऐरावताक लागतं ऐरावताक साम्मा तोंडा लागून गाय येऊन तो कितली दूर 14 ಗಜ ದೂರ ಮಾಕ್ಷಿ ಪಡ್ತಾ ಉಸ್ವಣ್ಣ दादाना इंद्र भयंकरता अयो इतली सान मेगेल गद तगला इद्र इतली सान ताणे पुड्डी पुड्डी कोण गल्ले ह्या नमुने वज्र आयुध बिनी इतले कष्टार आम्ही ಒಟ್ಟು हडलेले ते बिनी गल्ले तिला पुड्डी पुड्डी करतसिल हांव बिनी वज्र आयुध घालना म्हणून तो भिवून जशी इंद्र राबून असता तदना आमगेलो वृत्रासुर म्हणता हे इंद्रा कसं रे भिवून राबला पण तो तादन मागशी पोण असल्यार वृत्रासुर तागेल वेर अटॅक करनी तर राबिलो वेट करनो होचिके समाधान जावचुसन आणि तो इंद्र तागेले ऐरावत पडता तागेले हातान दंबरत असिल निमित्त ऐरावताल पूरे घाय पुरे समजता ऐरावत ಒಬ್ಬ समजता ಅವನಿ ಬಾಯಿ सरता तदन इंद्राक भय करता असता कसं घालची आयुध म्हणून कळताना तदन हो म्हणता वृत्रासुरे कसं रे इंद्रा आलोचन कोण बेसलं घाली ते वज्रायुध ते दिलेले माक मारोचे गतीर नव्हे सोडी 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 म्हणता हक्क जोर बय्य गड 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 अशी वज्रायुध धोर राबला आणि हो कितली सांगलारी सोणा हक्क सांगून प्रयोजना म्हूण सांगून तो देवाला एक प्रार्थना करता छंद एक वृत्रासुरा प्रार्थना न नाकपृष्ठं न च पारमेष्ट्यं न सार्वभौमं न रसाधिपत्यं न योगसिद्धिरपुनर्भवंस्ता समंजसत्वां विरहय्य कांक्षे म्हणून मका देवा तुगले कंचे लोक नक्का कसने नक्का सार्वभौम नक्का योग सिद्धी नक्का कसने नक्का मक्का मोक्ष दिनू तुगले कसने चरण मेळचे चुक्त मंडल मग तसल मोक्षय नक्का मग तुगल चरणारी सेव करची भाग्य मात्र पुरो म्हण सांगून मस्त 5 प्रेयर आरी प्रार्थनेर सांगता तदना आणि हे इंद्राक सांगून काय प्रयोजन म्हण होच तगेल एक त्रिशूल काणू अशी करून वृत्रासुराल इंद्राल वयस सोडता तदन इंद्रू वज्रायुध यूज करता वज्रायुध पवर कळतदना त्या तागेल त्रिशूल असना टका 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 कट जाता फुल पीस पीस जाता हो वज्रायुध इतली पॉवरफुल वॅ कडे ते त्रिशूल वचून तागेल एक हात कट करता वृत्रासुराला हा कडेरी तो कसं करता वृत्रासुर ते अनेक कसकी उडोन ते वज्रायुध हागेल आता मागश येता तो अनेक हत्तान अनेक कसकी उडयता तदन हागेल वज्रायुध इंद्राला हत्ता कोण पडता पडली गुळ्ळे ताक मस्त अळशी करता शी हे इतले व्हडले हावर देवतेल रायू मेघल हत्ता दुखून युद्ध करता वय मेघल हत्ता दुखून एक शस्त्र पडची म्हणा कसं अळशीक हांव बिन उकळना म्हण सांगून तो अशी कोण राबून असता हांव आवटलं चलवलो मेघल गेल्लेची हा आमगेले टीम सॉल्वलेची ना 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 म्हण सांगून नु तर अशी कोण माती तगोन राबून असता दादा बत्रासर म्हण कसं रे हे उकळली ते वज्रायुध मक मारची कधी म्हणून हळलेलं ना उकळी उकळी काढी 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 म्हणता ना ना मक नका हा मक कळशी का उकळना रा बाक्का अनेक बुद्धी सिकोका म्हणून अनेक कसकी उडे तो म्हणता पण हांव एक हात ना जाल्यार एक हातान युद्ध करू रेडी असं तू कसं ना निके चांग अळशी अळशी पुरो पळोवन बसला काडी उकळी उबारना ಅದನ್ನ तो अनेक कसके आयुध उडयता तदನ वज्रायुध वापस काणू तांचो ते तागेले आयुध कट कोरून ते वज्रायुध तागेले अनेक हात कट करता वृत्रासुराला तर दोन्ही हात ना हात ना जाल्यार कसं केल्लें जाल्लें ताक्क युद्ध करचे स्पिरिट आस तो कसं करता इतलो डोड्ड तोंड आसता मॅ तांतो वचून आ म्हण सांगून त्या इंद्राक गुळम म्हण गिळून सोडता ಅತ್ತು ಪೂರೆ ಪಳೈತಲ್ ಪೂರೆ ಈ ಜನಕ ದೇವತೆಂಗ್ ಪೂರೆ ಟೆನ್ಷನ್ ಅಯ್ಯೋ इंद्र पोट्टा भितर गेल्लो मो म्हण सांग जाल्यार ते नारायण कवचाचे पवर कशी आस म्हणारी खंयचे कंडिशनार वय ते पॉवरफुल असता तो इंद्र
मेल्लो म्हण सांगून वृत्रासूर कसं लेखता. हा मेगेल शत्रू मेल्लो म्हणून तगेल काम जाल्ले वृत्रासुराले लाईफ अशी तितलेची यज्ञ दक्कून बाहेर आयलो युद्ध केल्लो हागे लोटू जल्ले थोडे वेळ मात्र सिल हागे लाईफ स्पॅन वृत्रासुराले हो लेखता मेगेल शत्रू मेल्लो समाधी स्थितीर बत्ता. हम्म तो तगेल पुಳ್ಳಿ जन्मांतू नारद मुनीले तगेल गुरु जाऊन स्वीकार को नारद मुनीले आदेशानुसार मार्गदर्शनानुसार संकर्षण तगेल फेवरेट असिलो देव संकर्षण अनंत. तगेले भक्ती कोरनो तो समाधी स्थितीर पावनो मागिरी तो तगेल देह सोडता संकर्षणा लोक पावता वैकुंठ लोकांत अशी व्रत्रासुर देह सोडता. तेव्हा तो समाधी स्टेटर वचून असताना हो इंद्र कसं करता नारायण कवच सांगून असताना तागेल पट्टा दकून वज्र आयुधान पोट पिंदून अशी कोण भायर येऊन इंद्र कसं करता तागेल गळ कट करू स्टार्ट करता हे पुरा हाक ಗೊತ್ತು ना व्रत्रासुर फुल्ल समाधी स्थितीर अस हाक ಗೊತ್ತು ना व्रत्रासुराले गळ कट करू स्टार्ट करता ते ऑटोमॅटिक ते वज्रायुध फुल्ल स्पीडर गुंता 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 कट करता चला सगळ गोळ कितले होड असेल म्हणा री ते कट्ट जावच्या 1 वर्ष घेतलं की 1 वर्षाನ कट्ट झालं ಫೈನಲಿ गळ ಕಡೆ ರೀ हो वैकुंठ पावलो तदನ परीक्षित निम्गिता हा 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 नाही ಹಾಗೆಲ್ಲ हे जल्ल नम ಓದ जल्ल पूरे देवत पुरे पळयत असले वैरी सिद्ध अप्सर पुरे लोकाच पुरे जन पळयत असले हे युद्ध हा पुरे जन पळोन ऋषी मुनी पुरे पळयत असले पळोन हो मेल्लो सीधा बत्ताची कोणी इंद्राला उल्लेनाची सीधा बत्ताची तांक खुशी जाल्ले हो मेल ना तेकडे ओड राक्षस म्हणून हांग कोणाही आगेला उल्लेनात न्हू कसं जाल्ले कहाणी हक्क जोर बेजार जावचा स्टार्ट जाता इंद्राक अय्यो म्हण सांगून हांव एक ते फोटो दाखयता अय्यो कसं बा हशी हांव ब्राह्मणा हत्या केल्ली म्हूण सांगून हक्क भारी बेजार जाता तदन तो परीक्षित निम्गिता नाही शुकदेव गोस्वामी ताक कसला बेजार जाल्ला म्हूण निम्गिता इतली व्हड राक्षस मारली म्हणून ताका कुशेस कासिले कसं मार्ची खातीर ताणें इतली कश्टारी देवाक पुरो सुनू कसं धदीची मुनील वज्रायुध पुरा हाणू मागीर मस्त पुरा केला युद्ध पुरा केला इतले व्हड ते ताक कसला इष्ट जायनी खुश जायनी बेजारार बेसला पळय हांग व्हडलो व्रतरासूर मेल्ला हांग हो बारी बेजारार पडला ಮತ್ತೆ हात पळे गंधर्व सिद्ध पूरे जन हो सोल्वलो हो सोल्वलो हो गेल्वलो म्हण हा गेल्वय पुरा फूल पुरा घालताची ऍक्च्युअली पळोवच्या गेला री सोल्वलालो व्रत्रासूर नाही सोल्वलालो इंद्र कसला अशी भायर देखून पळयताना ते युद्ध इंद्र गेल्वलो म्हण दिसता जाल्यार ऍक्च्युअल कॉन्शियसनेसार पळयला री स्पिरिच्युअली पळयला री वृत्रासुरू तो वैकुंठ वचून असता तो एक भक्त जावन असता भक्त रीतीरी तो कसं युद्ध करून असता हो वैकुंठ वचून असता हागेल जाल्ले हागेले लाईफ समाप्ती जाल्ले हागेल जन्म मृत्यू जरा व्याधी चक्कर कैद जाल्ले हो वैर गेल्लो गेल्वलो बदा जावन गेल्वलो वृत्रासुरू हो इंद्र त्या मिनिट गेल्लो कितें दिसता तो गेल्वलेलो खाली एक सांसारिक स्वर्ग लोक तितले वापस पुनरपि जनन पुनरपि मरणाचे चक्र असी लेट ताका जाल्यार बाई हक्क कसं लाबा हे खुश ना मारली बाई हक्का हो कसं नाही गेलवला जाल्यार ताका कसला खुश जायनी म्हण सांगून परीक्षित निमगिता तदना परीक्षितक शुकदेव गोस्वामी म्हणता फळे पुरे जन ऋषीन म्हणलेल बाई नाम बलारी तुका अश्वमेध याग करून दिता अश करून दिता त्याग अश करया तश करया तदन तुगेले केल्लेलो अपराध पुरे वत्ता म्हण पुरे सांगील बाई जाल्यार हक्क जोर भंय स्टार्ट जाले फर्स्ट एक अपराध कोर वचून एक गुरु मारलेले अपराध करू वचून ब्रह्महत्ये करू वचून व्हडली पाप लागून 4 जणांक कष्टार हांव दिल्ला मेगेल पाप आनीक आतां कसं लागू की म्हण जोर भंय स्टार्ट जाले तशी भित्त म्हणताना हांगा प्रभुपादान
ते परपरटान ते भारी लायक एक विषय सांगला. त्यांनी कसं नाही नाम बला रे करचक. एक एकलो ब्राह्मण वैष्णव नाही आशापुरा. जाल्यार एकलो वैष्णव केद नाही ब्राह्मण. तशी तो अनेक म्हण असता. एक कोट्याधीशा लागी हजार गटले दुड्ड आशा पुरा. जाल्यार हजार गटले दुड्ड असेल पुरा कोट्याधीश नाही. हम्म तशी तो हो कोण व्रत्रासुरो बद एक वैष्णव जावन आशिल्लो जो ब्राह्मण. हम्म तशी वैष्णव ब्राह्मण असल एक टॉप क्लास डिवोटी तागेल भक्ती पळयले युद्धा भूमी समेत भक्ती कोण दाखयता. परम भक्ती टॉप मोस्ट भक्ती शुद्ध भक्ती दाखयली ताणे युद्ध करताना वय. तश त्या पळोवन हक्का जोर भयंकर अय्यो हांव एक व्हड वैष्णव ब्राह्मणाक मारली म्हूण सांगून भयान तो सांगता म्हाका तर ब्रह्महत्या लागला. आता कसं करचें म्हूण सांगून तादन एकलो ते एक एकली एक हीन वर्गाची एकली बायल मनशी पिक्कून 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 मंतार म्हळ्यार मंतार जाला पळोवचे कुरूपी ತೀಗೆ ಆಂಗ್ ಕಡ್ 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 ಎತ್ತಸ ಸಪೂರಿ ಕಡ್ಡಿ ಹೀನ ದುರ್ಬಲ ಇಕ್ ನಮ್ಮನೆ ಶಕ್ತಿನ ತಿಳ್ವಣ್ಕೆ ಕಡ್ಕಡ್ ಎತ್ತಸ ಆಂಗ್ ಗಲೀಜಿ ತಿಗಲೆ ಅಂಗನ್ ಫುಲ್ ರಕ್ತ ಕಲೆ ತಿಕ್ಕು ಜೋರು ಕ್ಷಯ ರೋಗ ಇಲ್ಲ ಕ್ಷಯ ರೋಗ ಕ್ಷಯ ಮಳ ಕಾಂಗ್ಚಿತೇನ कांकून रगत येवचे कांकून कांकून रगत येवन तिगेले आंगार पुरे रगत आयला. आणि तिगेले आंगा दकून तोंडा दकून उसिरा वासाणे जळक्या वासाणशी येता. एक नमुने वासाण येतस तिगे लागी तसं लेखली येतस. ती कसं नाही हक्का राबरे राबरे म्हणता. हो चिके दूर धांवता थंय समेत ही फॉलो करून येता. हो खंयी गेला री अशी मागशी पळयला ती ते फॉलो करून येतस. हो धांवन धांवन विंगड लोक वता यो विंगड लोक काही येतस पळयला राग कळता ही चांडाली मेगेल पाप म्हण सांगून. खंय गेल्यार येता खंयची वयर वस तोग्गू लोक वस खंय लोक गेल्यार मागशी धांवन धांवन घेवन येतस. राब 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 म्हणे ग्रुप जावन म्हणतस हक्क भयंकर अय्यो हिगेल निमित्त एस्केप कशें जावचें कसं नाही काम करूंक जाता ना हिगेल निमित्त म्हणून भयान हो कसं करता. फास्ट एक पंत धांवन मानस सरोवरा मानस सरोवर म्हण एक सरोवरांतू बुडता. ते बुड्डून एक तावरेचे हे आस तावरेचे देंट आस न्हय ताजे भितर वचून लिपोन बेसता. ते मानस सरोवर ईश्वराल्याचे निमित्त ही पापी थंय रबून आसता भायरीची हिक भितर वचूं जायना. हम्म थंय हब्बा एस्केप जाल्ली ही पापी निमित्त भायर गेल्यार रोपास येता म्हण सांगून तो थंय बेसता. थंयची देवाले कसं नाही नारायण कवचे असेल निमित्त कडेर आणि तो देवाल ध्यान करता नारायणाले ते बैसून 1000 वर्ष तपस करता. ते बैसून 1000 वर्ष त्या कमलाचे पुल्लारी थंय पुरे आशिल्ले कमला पुल्लारी लक्ष्मी आसतसी लक्ष्मी देवी महालक्ष्मी तशी तिगेल प्रोटेक्शनारी ते पाप येना. आणि ईश्वर अलवई ते आसिल निमित्त ते पापी येवचे जायना. आणि हाणे कंटिन्युअस जावन नारायणाले जप केलेले निमित्त कसं जालें हागेले पाप ताणे केलेले पाप उणी जावचे स्टार्ट जाले. हक्क जोर भूक करतसिले पोट्टा भूक 1000 तांगेल वर्ष पोट्टा भूक कवचा कसं ना भायर येल्यार ती येत म्हण सांगू भय. अग्नी आस न्हय अग्नी ते देवतेक पुरा आहुती दितात न्हय इंद्राय स्वाहा इदम न मम म्हण सांगून अशी आहुती दिता ना ते पुरं घेवन येता अग्नी. अग्नी कुद्दा म्हणा भैया हो उदका भितर वचून बसला. अग्नी उदका भितर गेला अग्नी नामगिरी तशी अग्नीक हक्क दिवचे जायनासील. हो येनासील अग्नी ना पयलारी अग्नीक हक्क येवन दिवचे जायनासील. तशी हो कसं नाही काय नाशी हक्क जोर भूक जाल्यार बाई हो ते देंटान तुची बैसून बैसून तपस कोरून हागेल पाप फायनली 1000 वर्षांतू परिहार जाता. हा हो केदर नासिलो इंद्र इंद्र लोक कोण आळवीक केले म्हणारी ते नहुषा म्हणाले एकलो आसिलो. तो तागेले कसं नाही तपस्या बलारी तागेले
तो एक चांगो हे आसिलो भक्त आसिलो ताणे राय हागेले इंद्राले पोझिशनार बैसून तान आळविक केले जाल्यार री तो वय कसो जाल्लो मद बरेक जाता ते इंद्राल पोझिशन म्हळ्यार आसना ते स्वर्ग म्हळ्यार रे थंय वचून आमी भक्ती करता म्हळ्यार पुरे सुलभ साध्य नाही फुल ऑप्युलन्स फुल ऐश्वर्य श्रीमंतेक पुरे श्रीमंतीक असता थंय बैसून तुमकां मद चड येता हांव मग दुडवाळ हांव चंद हांव चांग पद म्हणटा मेगेला पुरा आस अशी तशी आनी आमकां होगळसितले पुरा आसिल चड जावन आमकां देवाले उडगच येना तसं कंडिशनर मदबरीत कंडिशनर या नवश असताना तक एक पंत इंद्राल बायल शची देवी म्हण असता तिगेल वयर दोळ वता हो हिक भोग करका म्हण सांगून ताका दिसता ते ताका तशें दिसली कुडले ते एकलो ब्राह्मण हाक शाप दिता तू दिवड जा मद्दड एक दिवड जा म्हण शाप दिता नहुशाक तो नहुशू कुडले शापग्रस्त जावन एक व्हड दिवड जावन कडे ते दिवडाले उद्धार कश जाल्ले म्हण सांगून ದಂಚಿ ಸ್ಕಂದ ಅಂತ ಅಸ್ತಾಗಲೆ ಕಾಣಿ ಮುಖರುಚು ಅತ್ತ ಸಂಚಿ ಸ್ಕಂದ ಆಸನವ ದಂಚಿ ಸ್ಕಂದ ಅಂತೂ ಕೃಷ್ಣ ದ್ವಾಪರ ದ್ವಾರಕ ಲೀಲೆಂತೂ ते सांगला नवशाले उद्धार कश जाता म्हण मागिरी तो व्हड दिवड जावन आसता हा मागीर हे नवशाल जाल्ले इंद्राल पुरे पाप परिहार जाल्ले तो भायर येता आनी पुरे ऋषी मुनीन सांगेल म्हणके अश्वमेध यज्ञ करता आनी पुरे सांगेल पुरे यज्ञ करता तागेल पुरा पाप परिहार जाल्ले कडे वापास तो इंद्र जाता मागिरी तागेले रूलिंग वापास स्टार्ट करता हे काणेस ना वृत्रासुराला आज कितले ऐकल्यांची फर्स्ट दकोन 6.10 to 14 10 to 13 थंय दकोन वृत्रासुराले काणी ऐकला रे लायक फलस्तुती सांगला हंगा कंचे श्लोक 22 23 6.13 22 and 23 लायक एक फलस्तुती सांगला ते बारी लायक असा सांगता हे श्रेष्ठ आख्यान अंतू म्हण हे काणींतू वृत्रासुराले इंद्राले हे दोन काणींतू देवोत्तम परम पुरुष जावन असेल नारायणाले गुणगानास भक्ती योगाचे औन्नत्य ಬಗ್ಗೆ माहिती अस इंद्र आणि वृत्रासुराल तसले होडोड भक्तांगेले वर्णन अस आणि इंद्र तगेले पाप कर्मादकून कशी विमुक्ती जाल्ले आणि दानवाल वैरी कशी विजय साधन केल्ले म्हळेले जे वर्णिक अस कडेन हे प्रसंग कोण मनन कोण घेता तांगेले तांग कसं जाता म्हण ऐकायची तांनी केल्लेले प्रत्येक पापाचे परिणाम दुखून विमोचन मिळता आता हांग जॉईन झालेले पुरे जनक कोण पुरे ऐकत तांगेल पुरे जनाले पाप परिणामाचे विमोचन मिळले तश जावन विद्वांस जालेले पुरे जन म्हण बुद्धांत असेल पुरे जनान हे आख्यान तत्तवळ वाजू का तशी वाजिल्यार कसं जात की तांगेले इंद्रिय चटुवटिकेंतू निपुण जाता म्हळ्यार नुत नुत पाप करनाची तांगेल ऐश्वर्य वृद्धी जाता मागीर तांगेल ख्याती विस्तरण जाता नेम फेम हम तांगेल पाप पुरे नाश जाता तांगेल वैरी तांगेल निमित्त सोलवता मागीर तांगेल आयस्सु चड जाता हे आख्यान पुरा रीतीरी मंगळकर जावन आसिल निमित्त शास्त्र कोविद जन पुरे प्रति एक परबे टायमारी हे ऐकताची पुनः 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 हाजे श्लोक उच्चारण करताची म्हणून हाजे फलश्रुती अस वृत्रासुराले तशी तत्तवळी परबे टायमारी उडगस करा हे काणी वृत्रासुराले हे काणी वृत्रासुराले श्रीमद भागवतमंत मात्र मेळचे आणि कंची पुराणांती मेळना हे जत्तरी परीक्षित निमगिता हे सांगा ना हांव काणी नेक्स्ट क्लास अंते आसता फुडें हे तो वृत्रासूर कशी इतलो राक्षस जाल्लो तागे लायफ स्पॅन इतली सान केदनय राक्षस म्हळ्यार केदनय वायट जावन आसताची अभक्त जावन आसताची भक्त नाही आसताची जाल्यार हो राक्षस कश ते टॉप मोस्ट डिवोशन करून जाल्ले
ಒಳ್ಳೆ ಭಕ್ತಿ कश केलताणे त्या नमने शुद्ध भक्ती कशी कोरनु संकर्षणा पावलो तगेले एक पुಳ್ಳಿ जन्माची कहाणी सांगतोय म्हणून सांगून परीक्षित महाराज परीक्षित महाराज हक्क निम्गिता शुकदेव गोस्वामी अತ್ತ नेक्स्ट तुमके एत्ता तगेल कहाणी कोणाले वृत्रासुराले पुಳ್ಳಿ जन्म कहाणी तो एकलो चित्रकेतू म्हणाले एक ओड भक्त राय जावन आसिलो तगेल कहाणी येता हंगा आमगेले आयची ಸೆಷನ್ ಜಲ್ಲೆ आम्ही श्रीमद भागवतमा ಬಗ್ಗೆ थोडे उलया आज आत उलयलेला अನ್ಕೊಂಡು कोणाक एक सने डाउट असवा हे पळय संची स्कंदस्य चित्र हाव भागवत पुराण कोंकणी कतीर संची स्कंद फुल वाजिले आणि मगेल हे भारी फेवरेट आसिले तशी काली आम्ही अनंतनगरांतू एक श्रीमद भागवतम डिस्ट्रीब्युशन म्हणून ते खाण जेवण म्हणून एक प्रोग्राम आसिले आमची गेल खाण जेवण म्हणून तशी हांव चमकलली थंय तांगेले एंटरटेनमेंट प्रोग्राम म्हणून आसिले हांव तांगेला फस्टच निमगिलेले म्हाका एक अर्द गंट दिया चुल्लोच्याक तांणी दिल्ले कडेरी ते दित्ताना हांव म्हणलें पळया खाण जेवण देहाक मात्र आमगेले आत्माचे खाण जेवण कसन म्हळ्यार ते श्रीमद भागवतम आणि हरिनाम देवाल नाव आणि देवाल नाव हज्जे एसेन्स भागवतम एसेन्स ते आम्ही खाल्लेला आजी खाण जेवण म्हणून खाऊन वताचे एको दिवस असचे हे शाश्वत जावन वरचीच आसले तशें हांव कसं करया म्हळ्यार हांव ते श्रीमद भागवतमाचे स्टॉल दवरलेले तशी थंय मस्त जनाक पुरे सांगले भागवतमाचे मस्त जनाक भगवद्गीते आणि भागवतमाचे डिफरन्स पुरे गोतनासले अवेअरनेस पुरे कोळका पळय आमगेले वेदव्यास काशी मठाचे आमगेले देवूचे वेदव्यास वेदव्यासाक न्हू तची बांगरा कवच घालून बांगरा सिंहासनार पीस करून पूज केल्यार पावना वेदव्यासान आयलेलेची तागेले जन्म अवतार आयलेलेची कलियुग जनाक उद्धार करचे खातीर वेद अर्थ जायना म्हण कट डिवायड केल्लो उपनिषद बरयलो पुराण बरयलो पुरा बरयलो ताण बरयलेलेची आमगेल खातीर आम्ही ताक न्हू तर पूज करून बसला ताका कांय खूश जायना ताण बरयलेले वाचूका ताण इतली पुरो 17 पुराण बरोवन ताका खूश जायनी ताणी ताकाची तागेले गुरून म्हणलें नारद मुनीन नामान्यनंतस्य गुणांकितानी देवाले अनंत नाम गुण रूप लीले तू वर्णन करची पासून तुका खुशी जायना तू असल एक ग्रंथ बरय तांतू तागेले नाम रूप गुण लील मात्र असता कडे ताण बरयलेले भागवत हे बरयतर ताका भारी खुशी जाले तशें तागेले हे ग्रंथ पुरे जनान दवरका वाजूका ताजे लाभ कोण घेवका अयो पुराचे अयो 18 बुक कसवे 18 बुक बी आमकां नाका बा आमकां जागना पण ऍक्च्युली देवाल नाम रूप बद एक्सप्लेन करू गेला रे अनंत शेष म्हणता हंगसील समुद्र उद्दा पूर इंक कोण बरेला समेत हागेल ना गुण रूप हागेल लील पुरा एक्सप्लेन करूक साध्य ना तितलंच तितली पुरा बरोच्या गेले जाल्यार आमगेल घर भर बुक जात आसले ताजे पयशे चड ताकाची वेदव्यासान थोडेची जावका जर तितले वेदा सार कितले जावका कितले उपनिषद सार कितले जावका तितलेची तांणी आमकां भागवत रुपार दिलेले आसले मागिरी ಭಾಗವತಂತೂ तशी 18,000 ಶ್ಲೋಕ ಅಸ 18,000 ಶ್ಲೋಕ एकू बुक केलं जाल्यार इतली दाट जाता आसले ताका आमकां वजूचे जायना म्हणून कट्ट कट्ट करून 18 बुक केला मस्त जर निमगे ताशिलो संक्षिप्त रुपार दिवका आसिल आमकां संक्षिप्त रुपार दिला री कोणाकय ते कोणी भक्त जायनाची ते कट्ट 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 कोण दिताचे अज्जेची शुकदेव गोस्वामीलानी वेदव्यासाले ओरिजिनल श्लोकाचे टच असून आम्ही वाजिला रचना तदन तज्जे पवर विंगड मस्त जन भक्त जाता प्रभुपादान पळय ताणे फॉरेन वतान वेल्लल कसन तागे लगेज कसन बसवा 600 बुक्स 300 वॉल्यूम्स वॉल्यूम म्हण ताणी तदन फर्स्ट कॅन्टो सेकंड कॅन्टो बरयला इस्कॉन स्टार्ट जात पुढेच भागवतम बरयला ते वेल्लेले 600 बुक्स वोर ते वितरण केलेले ते वितरण कोर तक थंय ते वाजून दೊಡ್ಡ भक्त जालेची त्यावेळी खंयची नमुने जन आसले कसकसने खाताले कसे मांस खाताले कसने गाये मांस खाताले थंयसर जन मागीर दೊಡ್ಡ वैष्णव जालेची खंयच्या निमित्त हे पुस्तका निमित्त
भागवता निमित्त कडेरी प्रभुपादालय गायडन्स अस मस्त पुरे अस तशी हे भारी एक पॉवरफुल ग्रंथ अस तशी काली अनंतनगरांतू तांका निमगे तेच अनंतनगर म्हणता ना अनंताल काणी कसं गोतस कोणाक गोतना अनंत म्हणारे कोण म्हणून ताचे पुढे गोतना आमची गेल्या टॉप मोस्ट गौड सारस्वत ब्राह्मण म्हणारे व्हडली उच्च कुलांत आम्ही जन्म घेतला आमक वेदव्यासन बरेले तसले भागवत असं म्हणू गोतना भागवताक भगवद्गीत की भगवद्गीत म्हण कसं म्हणूही गोतना ते असं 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 म्हणतात जास्त चेक बुक त्या वेदोळ ओपन करणे तसल बुಕ್ ಕಡೆರಿ ಮಳೆ ಪಳೆ ಹೆಂಚ್ ಬುಕ್ ವೆಲ್ಲ ಹಂಗ ಕತಿರ್ ವಜ್ಜುನು ಬಾರಿ ಫೇವ್ರೇಟ್ ಜಲೆಲ್ಲ ಪಳೆಯಾಚಿ ಹಾಚಿ ಅನಂತು हो चित्रकेतु महाराज वृत्रासुरल पुळी लाईफाच्या हो बघतो हो हे बुक वाजिताना कश जन्मळरी हो चित्रकेतु महाराज एक्सप्लेन करता तक्का नारदान सांगून दिलेलं कशी देवाक पावचे म्हणून तो चंदुकोन तपस कोरन हो मिळता संकर्षण वर्षस तगे लांग मोमऊची घोरो चित्ले तेज तगे लग्गी पुरे सनक सनातन ಋಷಿ ತೋ ನೀಲಿ ಕಲರ ಧೋತಿಗಲ್ಲ ತಗೆಲೆ ಮಾಳ ಐತ್ಲಿದೀಗ ತಗೆಲೆ ಹತ್ತ ಅಶಿ ಬಾಜು ಬಂದ ತಗೆಲೆ ಹತ್ತ अशी शिपुरदरला म्हण एक्सप्लेन करतानच ना कोणी बी नाही कंटिन्युअस वाजिता असताना बुक म्हणतो जमाने ना देवाक आम्ही ते एक्सप्लेनेशन वाजिताना पळयलेलं म्हणके जाता ताका म्हणजे शास्त्र चक्षु म्हणून शास्त्र रूपारी आम्ही देवा पळोवचे ते आम्ही कशी साध्य पुरे जण देवा पळोवक म्हण आशेस दाखय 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 म्हणताची दाखोवच्या कशी हे भागवत निमित्त साध्य अस अज्जे पुಳ್ಳಿ काणी येता कोण ते दक्ष प्रजापती तागेले तो कशी देवा पळयता म्हण सांग ताणे एक्सप्लेन केलेले एक श्लोक असो ताक देव कशी दिसलो अष्टभुजा रूपारी अष्टभुजा रूपारी देव दिसता रब्बूनु गरुडा वैरी रब्बूनु उक्ताची दागल एक हत्ता कंच कंच आयुध आशिले पुरो हो एक्सप्लेन करता हक्क पळोवन पळोवन पावना देवा पळोवन एक तृप्ती जायना ताणे एक्सप्लेन केलेलं पळयला आमक बद देव दिसील म्हणके जाता ते पूर फीलिंग आमक केदन येता आम्ही भागवत वजितान येता हे नारायण कवच हो आमगेले विश्वरूप हो इंद्र तागेले आंग बर दोळे ताका शाप मेळल अश पुरे सांगले हो ಕೆಲವು ಜನ एक लसिला तागेले नाव दक्ष दक्ष म्हणा कोण रे ಗೊತ್ತಾ कसने दक्ष म्हणाले एकलू प्रजापती किती जन चढूरे ಗೊತ್ತಾ एक 25 दिसता 25ने 11,000 जन चल्ले ते पूर अंतस तुम्ही पुरा असल बुक वाजूका म्हणून सांगिलस तुम्ही तांक मात म्हणणे हंग असेल पुरे जन कोण पुरा ऐकत असाची पुरे जन घरांतू भागवत अस म्हणजला री ओपन करा ना म्हणजला री घेया ಕೆಲವು ಜನ म्हणतो अय्यो आमगेल घरा बिनी भागवताक जाग ना मेगेल घरांतू मगेल एक पर्सनल सेट अस कन्नडाचे चेडवांक जावका म्हण तांगेले इंग्लिशाचे अन्य एक 44 वॉल्युमाचे सन सन खंय वत्तान वाजूच्याक म्हण सन सन तीन पर्सनल सेट अस कडे हंग पळय स भागवतम कोणे निमगिलार पट्ट म्हण कांडिवक म्हण स भागवतम सेट अस तशी जाग जाग अशे भागवतमाक घरांत नाही हरदेंतू तशी ಕೆಲವು जन म्हणताची हे क बुक घेवची बाय अयो हे नुत घरांत तू दवन घेऊ का मग कोणेही वाजितल नाची तकाची निमगेल माये तुमगेला कितली कापड असा एक 300 असतले तुम्ही प्रति दिवस नेसतावय ना ಕೆಲವು पुरे वर्ष एक पण तेवे नेसानाची हा तर जलार वे अनेक अनेक कापड घेनाच बाय I was कसं playing लागेल that. ताकी हा म्हण सांगू नुत दवरच्याक वै की नाही एक दिवसा घालून नुत दवरच्याक तशी हे भागवत दवरलरी चांग भागवत असेल कडे पुरा तीर्थक्षेत्र थई असता म्हणून पद्मपुराणांतू एक श्लोकांतू सांगला त्यांनी तुम्ही वापास वृंदावन मथुरा काशी गया खई वच्चे अगत्य कसला म्हणे भागवतम साक्षात कृष्ण तगले ग्रंथावतार अस तस्य निमित्त तुम्ही खई वच्चे आवश्यकत ना पुरा तीर्थ नदी समेत थई असता तशी भागवत मसिलकडे पुरा असता तर तुम्ही तक्का इन्व्हाइट कर का घरान तू आपो का म्हणून सांगून तशी काली आमची गेल जनान मस्त लायक रेस्पॉन्स दिला आमगेले ಒಟ್ಟು 16 ಶ್ರೀಮದ್ ಭಾಗವತಂ ಸೆಟ್ विकून गेले ಕೆಲವು ಜನಾನ इन्स्टॉलमेंटर घेतले 7 जणांना फुल पेमेंट कोण ಕೂಡ್ಲೆ घेतले इन्स्टॉलमेंटर घेतले पै
फुल तदना सेट दिला मागीर आरामेन दुड्ಡು दिवेत ಕೆಲವು ಜನ घरा वचून धवरनो आम्ही इन्स्टॉल कोरनो आयल्यांची तशी भागवतमाचे बुक स्टॉल जाले भागवतम उत्सव जाले एक दिवसांतू सोळ सेट आमची गेल्या ना घेतलीस तशी कोणाक कसं डाऊट असवे कोणाक भागवतम जायवे कोणाक विंगडांक दिवकावे कसं असल्यारी तुम्ही कॉन्टॅक्ट करेत कोणाला आस तुम्ही वाजी आणि तुमका वाजीतान कशी जात म्हणाले आजी बग्गे सांगा ना अशी तुमक नीट आहे ना तशी जाता आजी ग्लोरीस विंगड विंगड जनाक सांगाची आणि तांकांय भागवत घेवची म्हणजे प्रेरण करायची